हांगा एक व्हडलो फोनकूल पडलेलो आसा रस्त्याक. तुमचो इन गोवा 24/7 इम्पॅक्ट तुमकां दाखयता पळय. आतां तो पॉट हॉल भरलेलो आसा. सांतिनेज रस्त्याच्या मदींच बरोच मोठो होणको पडिल्लो. ह्या होणक्याक लागून रहदारीक कसो त्रास जाता हें आमी इन गोवाच्या माध्यमांतल्यान हायलायट केल्लें. ह्या होणक्याक लागून कोणूय पडून ताका दुखापत जावंक येता, एखाद्याचो अपघात जावंक येता अशी आमी बातमी केल्ली आनी प्रशासनान हाचेर रोखडीच कारवाय करचें अशी ह्या वेळार मागणी केल्ली. दरम्यान आमी ही बातमी करताच एका वरा भितर हो होणको पुरयलो गेलो. मात सदांच मिडियान बातमी हायलायट केल्या उपरांतूच प्रशासनाक जाग येता काय कितें असो प्रश्न थळावे लोक करता. ह्या वेळार आसा आमी सांतिनेज हांगासर. हांगा एक व्हडलो फोनकूल पडलेलो आसा रस्त्याक. पळोवंक शकता रस्त्याच्या मदें पडलेलो आसा सारको. पणजे सांतिनेज हांगासर व्हडलो फोनकूल पडलेलो आसा आनी हो पळोवंक शकता हो कितलो डेंजरसली दिसता तो. आनी पळया कितलो डीप आसा तो. नमस्कार. आमी सांतिनेज हांगासर आसा. एक आल्तिना वयल्यान सकयल सांतिनेज हांगासर रस्तो देंवता. ह्या वेळार तुमी पळोवंक शकता हांगासर कितलो डीप हो फोनकूल आसा हें तुमी पळोवंक शकता. हो रस्त्याच्या मदीं इतलो डीप फोनकूल आनी केन्नाय हे कोसळून भितर वचूंक शकता. आनी हे वेळार हांगासर ज्यो गाडयो वयता हेतून पडटा आनी कोणाकूय कसोय मार लागू शकता. आनी जर हांगा तर स्कुटर फास्ट येता जाल्यार तो केन्नाय एका फोनकुलान पडून तो पडोंक शकता आनी मोडोंक शकता. आनी हे जे ऑथॉरिटीज आहा ते लक्ष दिवचें ह्या फोनकुलाचेर. कारण हांगा हो बिजी रूट सांतिनेज आनी आमच्या स्मार्ट सिटीन भरपूर फोनकुलां पडटा ती बट डीप फोनकुलां पडलेलीं आसा. आनी हेचेर आमकां दिसून येता कशे तरेन हे काम चालू आसा आनी क्वॉलिटी ऑफ वर्क हेजेरूय दिसून येता आनी हे करूं शकता. तुमकां परत एकदां दाखयता. पळया कशे तरेन फोनकूल पडलेलो आनी हेच्या खातीर पळया हो टायर कितलो भितर गेलेलो आसा तो. हेजेर तुमकां दिसून येतलें कितलो फोनकूल आहा आनी कितलो हे पळया हे टायराक पयस रावा हो कितलो भितर वयतलो तो पळया. अशा तरेन बाउंस जावन वयता. हांगा कोणाकूय मार लागूं शकता. तो बेगींतले बेगीन हो फोनकूल पुरोवपाचो ऑथॉरिटी हेजेर लक्ष दिवचें स्मार्ट सिटीनूय अशे तरेन. तो अशेंच न्यूज अपडेटा खातीर पळयत रावात इन गोवा 24/7. 1 hour later. नमस्कार. आमी एक वर पयलीं हांगासर जो होणको पडला व्हडलो पोटहोल पडलेलो हांगासर आमी पळयल्लो तो खूब डीप आशिल्लो आनी आमी आतां पळयला आमचो इन गोवा 24/7 इम्पॅक्ट तुमकां दाखयता पळय. आतां तो पॉट हॉल भरलेलो आसा. हे ऑथॉरिटीक खंय ना खंय जाग येयली. ही ऑथॉरिटीजान जाग घेवन तेंच्यांनी हे पॉट हॉल आतां फील केलेलो आसा. अशें जावंक जायना की इन गोवा 24/7 सदांच तुमचे कडेन असले घेवन येतले आनी तेन्नाच तुमी जागे जातले अशें जावंक जायना. सो ही बरी गजाल आसा की तुमी इन गोवा 24/7 पळयता म्हणून ऑथॉरिटी आनी सदांच अलर्ट आसता आमी 24/7. आमी सगळे कडेन गोंयभर आमी सगळ्यान पयलीं अलर्ट हाडटा आनी सगळ्यान पयलीं न्यूज दिता तुमकां. आनी आतां जर हे इम्पॅक्ट तुमी पळोवंक शकता इन गोवा 24/7 हो इम्पॅक्ट. आतां अशेंच ऑथॉरिटीजान लक्ष दवरचें आनी सगळे कडेन पॉट होल आहा ते भरचे. आनी लोकांचीय मागणी आसा की बेगींतले बेगीन गणपती आतां येवपाचें आहा, गणेश चतुर्थी येवपाचें आहा. तेच्या पयलीं खूब गोंयभर भरपूर कडेन फोनकुलां पडलेलीं आसा ती सगळ्या कडेन भरची आनी बरो स्मूथ ती हे करचें. अशेंच न्यूज अपडेटा खातीर तुमी पळयत रावात इन गोवा 24/7.